फर्मागुडी वाठारांत आशिल्ल्या गोवा इंजिनियरिंग कॉलेजाचो परिसर हो शैक्षणिक हब म्हणून फामाद जाल्लो आसा। या ठिकाणार उच्च शिक्षणा खातीर मोठ्यो संधी उपलब्ध जाल्ल्यो आसून IIT फर्मागुडी हांगासर बरी जागा उपलब्ध जावंक शकता अशें मत मगू पक्षाचे नेता तथा गोंय राज्याचे वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी व्यक्त केला। मंत्र्यांनी म्हणिल्ले प्रमाण गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर हांणी गोंयांत उच्च शिक्षणाची संध उपलब्ध करपा खातीर प्रयत्न केले। IIT प्रकल्पा खातीर त्या वेळार फर्मागुडीचो विचार जाल्लो म्हूण मंत्री सांगतात। विषय तो लोकल मागणी करता की सरपंच पंच बाकीचे फॅमिली कोण सपोर्ट करिना। IIT ह्या विषय डिस्कस जाल्लो आसा। IIT येवपाक कारणीभूत गोंयांत माननीय माजी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आणि जेन्ना म्हजे कडेन ताणें डिस्कशन जालें तेन्ना तो प्रोजेक्ट आमी आमचो फर्मागुडयेर हाडलो, NIT हाडलो आनी तोय हाडलो। त्या कालांतरान NIT शिफ्ट जाली आनी फर्मागुडयेर आज जवळ जवळ 11 लाख स्क्वेअर मिटर गोवा इंजिनियरिंग कॉलेजीची जागा आसा, तातूंत IIT आसा आनी जागा जाय जाल्यार आमकां एक्वायर करूं येता अशें म्हाका दिसता। आनी तांकां जर 4-5 लाख स्क्वेअर मिटर जागेक तें जर IIT जाता आसत जाल्यार हांवें सदांच म्हटलां की हांव म्हजें तरी पयलें प्रिफरन्स हें फर्मागुडीर आसतलें, कारण शिक्षण हब हो आमचो फर्मागुडयेर जाल्लो आसा आनी तातूंत जर हे 5 लाख स्क्वेअर मिटरान तांकां जागो दिवन ग्रावंड प्लस 2 तांकां हें जाय जाल्यार सादारण FAR तांकां 10 लाख पर्यंत मेळूंक शकता। तांचें हें आमी हें करूंक शकता अशें म्हाका दिसता। आनी आजू बाजूचे आमकां थोडी जमीन घेवची पडटली 5-6 लाख ती घेवपाक जाता। आनी तशें जर जालें आसत जाल्यार म्हाका दिसता नथींग लायक इट। फॉर्डाराचेर हांव उलयना, फॉर्डाराक जावचें की ना हें डिसिजन गव्हर्मेंटाचें आसा, ताचेर हांव कांयच उलोवंक शकना। बागायती नश्ट जर जाता आसत जाल्यार थंय विचार नक्कीच गव्हर्मेंट करतलें आनी कोणी सांगपाची गरज ना। पूण IIT जर फर्मागुडी जालो जाल्यार हांव सदांच ताका वेलकम करता। तुमी हेजे पयलीं डिमांड केल्ली हांव डिमांड करना, हांवें रिक्वेस्ट केलो। हांव केन्ना डिमांड करना, हांव रिक्वेस्ट करता। डिमांड वेगळो आनी रिक्वेस्ट म्हळ्यार तुमचे सदांच म्हाजो रिक्वेस्ट आसा की IIT सकयल येवचें, 5 लाख स्क्वेअर मिटर जागेत IIT उबी करची आनी इट शूड बी वर्टिकल। म्हणजे अशें न्हय की कारण जागो गोंयांत इतलो 11 लाख जागो मेळपाक गोंयांत व्हेरी डिफिकल्ट, तांकां हाचेरी वचचें पडटलें। त्या पेक्षा बरो जागो आमचे कडेन फर्मागुडयेर आसा, तातूंत 5 लाख स्क्वेअर मिटर जागो एक्स्ट्रा एक्वायर करून आमच्यानी करूं येता। आनी ती सगळी सर्वे म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान ऑलरेडी केल्ली आसा, तातूंतल्यान बरे गोश्टी कितें त्यो आमी पळोवंक। एकूण सगळो हाजो हब जाता, एज्युकेशनल हब जाता। एज्युकेशन हब ऑलरेडी जाला, तातूंत IIT आयलो की तातूंत आनी बरें पडटलें आनी मोठ्यो गोश्टी आमच्यो आमकां पळोवपाक मेळटल्यो। रोडूय बरें आसा सर, रोडूय बरें आसा, तुमी तुमचो सदांच सहकार्य आसतलें असो जायत जाल्यार। डेफिनेटली म्हणजे सगळ्या गोश्टींत शिक्षण सहकार्य आसता आनी त्या खातीर IIT फर्मागुडी येवची अशें हांव पयलीं पासून म्हणटा। थँक्यू।